जीवावाक्या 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 जीवावाक्या. जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावां भयणींनो, युवा जाणांनो आनी भुरग्यांनो, आमी जेजूक आपोडीचय आनी जेजून आमकां आपोडल्या वेळार बदलावण जाता. आमी ताका मेळाजय. देखून जेजून सुरवेर आपोस्तलांक आपयता आसतना सांजुआंवच्या वांजेलांत पयलो अध्याय 30 आनी 9 वळींत तो म्हणटा, कम अँड सी, येया आनी पळया म्हणालो. पूण त्याच लुकाच्या निमाण्या अध्यायांत 20 आनी 4 अध्यायांत 30 आनी 9 वळींत थंयसर तो म्हणटा, टच अँड सी, आपोडा आनी पळया. येवन पळया तावन आपोडन पळया त्या भावार्थाक पावता आसतना आमच्या जिवितांत बदलावण जाता. आज आमी हेंच मागोवंक जाय. आमी साबार पोटी जेजूक आपडूंक प्रयत्न केला, पूण जेजू आमकां निरंतरी आपडूंक प्रयत्न करता. आमी ताका सोडी जाय, ताणें आमकां सोडी जाय. तशें म्हणटा आसतना आमच्या जिवितांत एक बदलावण. आनी जो कोण व्यक्ती खंयच्या एका हंताचेर देवाक भेटल्यांत, जेजूक भेटल्यांत, ती बदल्ल्यांत. हें आमकां समजोवंक कांयच कश्ट मारिनात. एक ल्हानशें वाचलें हें चारित्रीक गणित हें 1963 1963 तें पोल वॉल्ट म्हणलो एक गेम आसा. अशें धांवून वचून एक लांब एक लेंकेरी भाशेन एक बडी काणगोण वयर तावन जंप करता, ताका पोल वॉल्ट म्हणटात. तातूंत वर्ल्ड चॅम्पियन जाल्लो मनीस ब्रायन स्टर्नबर्ग म्हणचें नांव ताचें. घटमूट तरणाटो, 6 फीट 3 इंचां ताची उबाराय, 6.3 असलो एक तरणाटो कसलेक एका ल्हानशे एका अवघडाची घुमटी मोडटा. हो मनीस घटमूट आसलो, कांय ना, आड आनी कात जाता. जस्ट एक 30 आनी 5 30 आनी 6 किलो वजन ताचें जाता. बेड्डारच चलोवंक जायना, उखोल वरी जाय. आनी असल्या सन्निवेशांत हो एकदम कोणा कडेन उलयनातलो, हर एका घडये राग येवचें हें पूर आसलें हाका. ताचीच क्लासमेट एकली भयण, ती हाका एक दीस विचारता, बाबा तुजो भावार्थ कसो आसा? एकच सवाल, तुजो भावार्थ कसो आसा? म्हळ्यार तुजो आनी देवाचो संबंध कसो आसा? आनी तो म्हणटा, ताका 5 वर्सां उपरांत एका व्हड एका स्टेजीचेर उखोलन हाडल्या वेळार हांव म्हणटा, त्या भयणी मरिफात म्हजे दोळे उक्ते जाले. म्हाका म्हज्या सोम्याक भेटोवंक एक अवकाश जालो. आनी त्या दिसा तावन ताच्या तोंडार केन्नाच बेजाराय या राग म्हूण पळोवंक मेळोना खंय. एक ल्हानशें घडीत मोगाच्यानो जेजूक भेटिल्ल्या वेळार मनीस बदलतात. पवित्र पुस्तकांत थोडीं गणितां कांय नवी न्हय आमकां, नवी न्हय. उत्पत्ती ग्रंथांत 18व्या अध्यायांत अब्रामाक कठीण कंत आसली भुरगीं नात आनी मुखार म्हजी संतत मुखार वचना, कित्याक देवान अशें केलां म्हणून चिंतून करगोण आसता आसतना ते 3 जाण सैरे तांगेर येवचे. देवदूत ते देवूच तांगेर आयला म्हूण सांगून अब्राम तांकां स्वागत करता, सत्कार करता. त्या दिसतावन अब्रामाचें जिवीत बदल्लें. त्याच उत्पत्ती ग्रंथांत 20 आनी 8 अध्यायांत भावाक इलो मोस आनी कर्ण बियान दावुल्लो जाकोब, ताका वाटेर थंयसर एक सण निसणी भाशेन दिसता. देवदूत वयर सकयल वेचें तो पळयता आनी त्या दिसा देव ताका भेटुल्लो. जाकोबाचें नांव त्या दिसा बदलता, नवो मनीस जाता. मोइजेक त्या दिसा जलत्या बोल्या कडेन ताका एक अनुभव जाल्लो. देव ताच्या जिवितांत प्रत्यक्ष जालो. मोइजेचें जिवीत बदल्लें, एक महान फुडारी जालो. नव्या सल्ल्यांत मोगाच्यानो जुजेक आनी कितें करचें म्हूण कळनातल्या वेळार बडवो येवन भेटता. जुजेचें जिवीत बदल्लें. ह्यो पूर आमकां संगती पळयतना आयच्या वांजेलाच्या वाचपान प्रत्येक जावन लुकाचो 20 आनी 4 अध्याय ह्या मांसाचो अनुभव आमी म्हणटा. त्या ह्या मांसाच्या वाटेर सिसांक जेजूची मुलाकात जाता. एकामेका भेटतात.
त्या दिसा कितें घडलें आमी मुटव्यान आमी पळोवचें. कितें जालें थंयसर? त्या दिसा हे 2 जाण जेरुसलेमांतावन 7 मैलां पयस म्हूण सांगल्यार जुदेवांक त्या संख्याचेर एक अर्थ आसा. 7 म्हळ्यार संपूर्ण. जेरुसलेम म्हळ्यार भावार्थाचें केंद्र. जेजूक थंयसर जिवेशी मारलो. त्या भावार्थाच्या मुळांतावन हे संपूर्ण पयस पावल्यात. आनी फाटीं येवंकूच जायना म्हणल्यार तसल्या संदर्भार म्हणल्यार आनी कांय ना. आमी 3 वर्सां आमची पाड केली आनी आतां आमकां कांय फुडार ना, बाचावी म्हणून ना. आमकां आनी दीस काडूंक जायना. मासली म्हणी दर्या म्हूण सांगून वेच्या वाटेर जेजूची तांकां भेट जाता. आनी पवित्र पुस्तकाचीं उतरां म्हणटात तांचीं तोंडां बावुल्लीं. मनशाक खंत जाल्ल्या वेळार मनशाच्या तोंडार उजवाड आसना. तोंडां बावूनच आसतात. आमची मस्तपटी बावुल्लींत आसतात. म्हळ्यार गुत्तुना काल्या खातीर म्हूण कळीत ना. तोंडां आमचीं बावूनच आसतात. ಮುಖದಲ್ಲಿ ಏನೊಂದು ಸಂತೋಷ, ಸಮಾಧಾನ, ಉತ್ಸಾಹ, ಉಲ್ಲಾಸ ಕಾಣುತ್ತಾ ಇಲ್ಲ. ಅವರಿಗೆ ಸಹ ಹಾಗೇನೆ ಆಗಿತ್ತು. तसले एका संदर्भार जेजू एका पयणाऱ्या भाशेन येवन तांच्या मोदें रावता आनी तांचेर उलयता. तो संभाशण आरंभ करता आनी उपरांत तो म्हणटा तुमी कांय समजून नातले कितें. सगळें पवित्र पुस्तकांत सुम्या विशांत उल्लेख केला. तुमी हें पातयेवंक कितले फाटी. मोगाच्यान एक उडास दवरी जाय. ही पवित्र पुस्तकांतलीं 73 पुस्तकां बरोवन काडूंक लागीं 1300 वर्सां लागल्यान. सुरूचें उत्पत्ती ग्रंथांतावन सुरू करून उगडापणाच्या ग्रंथाक म्हणसर 73 पुस्तकां आसात. 1300 वर्सां लागलीं. पूण सुरूच्या पुस्तकांत कितें बरयलां उपरांतल्यान तांची वळख ना. विविध वेळाचेर कितलेशा वर्सां उपरांत ते मनीस आसले पूण तांणी बरयल्ल्याक हर एकल्याक एक संबंद आसा. उत्पत्ती ग्रंथांत 3ऱ्या अध्यायांत 15व्या वळींत आमकां थंय पळोवंक मेळटा सोडवणदार येतलो. तो वैरीक नाश करतलो. ताचें राज तो स्थापीत करतलो म्हूण सांगून उत्पत्ती ग्रंथांत बरयलें. हर एका किर्तनांत जावं दी, प्रवाद्याच्या पुस्तकांत जावं दी, परत आनी परत उल्लेख केला. आनी आज जेजू तांकां तेंतय सारता. इतलें पुरा पवित्र पुस्तकांत बरयलें तुमी पातयेवंक कित्याक इतले फाटी. आनी तो म्हणटा सुडवणदारान ह्या सुम्यान हें सगळें कश्ट सोंसची गरज आसली न्ही. कश्टांतल्यान पाशार जाल्या शिवाय साल्वासांव ना मोगाच्यान. आनी तो वळ तांच्या संभाशणांत पळया एक ट्विस्ट म्हणटात आनी हे म्हणटात आतां काळोख जालो तूं आमचे सांगात राव. भोव आपुरबायेचें पवित्र सभेचें एक दस्तावेज आसा. माने नोबिस्कुम डॉमिने. सुमिया आमचे सांगात राव. आनी तांणी म्हणल्या वेळार सुमी थंय रावता. आनी त्या दिसा तांकां विशेश एक अनुभव जालो. इल्ल्या वेळान जेजून पयस जाता आनी हे 7 मैलां पयस आसले परत जेरुसलेमाच्या कुशीन येतात. आनी हे येताना बाकीचे हांकां सांगतात आमकां सुमी मेळ्ळो, सुमयाक आमी पळयलें. आनी तो वळ हे म्हणटात तो आमकांय मेळ्ळो. तो आमचे लागीं उलयता आसतना आमचीं काळजां पेटतालीं न्ही गे. मोगाच्या भावा भयणीनो, पवित्र पुस्तक आमी ध्यान दिवन वाचतना ಪವಿತ್ರ ಗ್ರಂಥಗಳನ್ನು ನಾವು ಧ್ಯಾನದಿಂದ ಧ್ಯಾನಿಸಿ ನಾವು ಓದಿದಾಗ ಅದನ್ನು ಆಲಿಸಿ ಪಾಲಿಸಿ ಜೀವಿಸಿದಾಗ ನಮ್ಮ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಸಹ ಬದಲಾವಣೆ ನಿರಂತರವಾಗಿ ನಡೆಯುತ್ತಾ ಇದೆ. आमची काळजां पेटतालीं, काळजां पेटासयस. देवाचें उतर इतली सकत आसा मोगाच्यान काळजां पेटतात. आनी मागीर कितें जालें तेच कडेन ते फाटीं आयले. बाकीच्या जाणांक ते मेळ्ळे. तांचें जिवीत बदललें. मोगाच्यानो आज आमी त्या दिसा ताणें जेजून थंयसर कसो उंडो मोडुल्लो आनी त्या वेळार तांचे दोळे उक्ते जाल्ले. आज आमी तेंच करूंक आचरण करूंक आयल्या हांव गे. आमी येवचें मात सगळें करचें सुमयान. आमी उंडो आनी वायन सुमयाच्या हातांत दिवचो. तो मोडटा, आशिर्वादीत करता, उपरांत आमकां दिता. ताचेंच मांस आनी रगात दिता. तो आमचे थंय एक जाता. कसलो एक मिस्तेर मोगाच्यानो समजना आमकां. ह्या विशयांतले सडीत मागीर मिसाच्या आचरणा विशयांत मिसांत आमी भाग घेवच्या विशयांत देवान फावो केलें जाल्यार पुरुशां वा वचून फाटीं आयल्या मागीर एक मोठो नियाळ करया. तोच सोमी त्या दिसा तांचे दोळे कशे ताणें उगडे केले. आज आमचेय दोळे आनी आमचीं काळजां आमचीं मनां आनी थोड्याच वेळान ह्या हालतारीचेर तो करता. प्रोवायडेड
आमचें काळीज, आमचें मोन, आमचें कान, आमचे दोळे उक्ते आसूंक जाय. सगळ्या प्रसाद आमकां मोन आसूंक जाय. सुमयाच्या ह्या जेवणांत भाग घेवंक मोगाचें न्हू. आनी त्या खातीर निमाण्यो वळी आज कितें म्हणटा वांजेलाच्या वाचपांती, पयल्या वाचपांती, ताच्या नांवान जिणी बदला पासो संदेश पासारूंक जाय. जिणी बदला ट्रान्सफॉर्मेशन म्हणटात, नवें जिवीत आमकां मेळोवंक जाय आनी आमी ताका साक्षी जावंक जाय. आमी ताचे साक्षी हर एकले मोगाचें न्हू. कित्याक म्हळ्यार जेजू आज भायर पळोवंक लोकांक दिसना, क्रिस्त दिसना, क्रिस्तांवां दिसतात. ಕ್ರಿಸ್ತರು ಕಾಣುತ್ತಾ ಇಲ್ಲ, ಕ್ರೈಸ್ತರು ಕಾಣುತ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ನಮ್ಮನ್ನು ನೋಡಿದ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರಿಗೆ ಸಹ ಅವರನ್ನು ನೋಡಿದ ಅನುಭವವಾಗಬೇಕು. ಅದು ಆಗಬೇಕಾದರೆ ನಮಗೆ ಅವರ ಅನುಭವವಾಗಬೇಕು. ನಾವು ಅವರ ಹಾಗೇನೆ ಆಗಬೇಕಾಗಿದೆ. आणि हाच्या उपरांत आयचें किर्तन पळया. तुज्या मुखा मळाचो परजळ आमचेर निरंतरी पडों दी. आनी उपरांत हें किर्तन 4 तुमी वेळ मेळटाना वाचा. ये देवा, ये सुम्या, तुज्या मुखा मळाचो परजळ निरंतरी आमचेर तूं घाल. आमचें जिवीत आनी आमचें सगळें व्यक्तित्व तूं बदली कर म्हूण सांगून आमी मागया. आमेन.